हांगासर ही पुंडिल्ली गाडी आसा हांगा आसा थंय आसा इवन भितर सरतनाच थंय उदो आसा. आज काणकोणांत डेंग्यू म्हण तो एक खतरनाक बिमारी जाल्ली आसा आनी खुबशे केसी डिटेक्ट जाल्यात आनी मलेरियाय जाल्ली आसा डिटेक्ट जाल्ली आसा जाल्यार ह्यांची थ्रू कितली केसी आनी जावंक शकता जाल्यार हें काम आतां हांगा अदकुडे सोडलां पळय आनी झाडां वाडल्या सगळीं वाडल्या हें कोणी करपाचें. हांव अधिकारी जे जे कोण अधिकारी कोणाचे हे कडेन अंडर येता जाल्यार तेंचे कडेन एक विनंती करता तुमी जात तितले बेगीन निवळ करचें कारण हांगा खुबशे लोक पेशंट येता पेशंटाक त्रास जावपाक नजो म्हणून तुमी एक कितें तरी हाजेर एक्शन घेवचें आनी ताबडतोब हें सगळें क्लियर करचें. तावडी काणकोण आमी आज हेल्थ सेंटराच्या भायर आसा. हांगा तीन गव्हर्मेंट गाडी ज्यो आसात त्यो कितलीशीं वर्सां जालीं हांगा उडली आसात आनी आमी ताजो वारंवार यूज केलो पूण ऑथॉरिटीक फरक पडना. हांगा कितें जालां की हांगा ह्यो गाडयो उगड्यो आसात हांगा एक व्हडली टॉपाक कॅप पडला आनी हांगा उदक साठून मच्छर पैदा जावपाचें केंद्र जालां. आयज काणकोणांत मलेरिया मोठ्या प्रमाणान वाडिल्ल्या कारणान लोकांक जे हाल बेहाल जाल्यात काही अधिकारी आसात ते हांगा लक्ष घेनात खंय उदक सुकलां खंय कितें जालां आनी ताका लागून मोठो प्रॉब्लम जाता. त्याच बरोबर हॉस्पिटलाच्या मुखार थंय उदक सगळें साचिल्लें आशिल्ल्या कारणान जे पेशंट येतात तांकां बस स्टॉपार पोचपाक खूब त्रास जाता आनी थंय लागींच गटार आशिल्ल्या कारणान तांच्यांनी तें उदक गटारां लावन दिवपाक जाता पूण तशें ऑथॉरिटी जी आसा ती खंय ट्राय करनाशिल्ल्या कारणान मलेरिया वाडपाक लागला ताका लागून काणकोणांत भितीचें वातावरण निर्माण जालां. त्याच बरोबर लोक मागतात की ज्यो ह्यो स्टेपाक आयिल्ल्यो गाडयो ज्यो हांगा उपकरणाचेर उडयल्यात त्यो खंय तरी स्टेपाक दिवच्यो आनी तशें जर दीत जाल्यार गव्हर्मेंटाच्या तिजोरीन कितें तरी चार पयशे येतले हे कुसर उडोवन कितें फायदो आसा. जे अधिकारी आसात त्यो आपल्यो गाडयो अश्योच कुसर उडयता काय कितें असोय लोकांनी मोठो प्रश्न केला. त्याच बरोबर लोक आतां विनंती करता सरकारा कडेन की जात तितले बेगीन काणकोणांत ज्यो स्टेपाच्यो गाडयो आसात त्यो स्टेपाच्यो गाडयो जात तितले बेगीन स्टेपाक दिवच्यो आनी लोकांक राहत दिवची. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.